ताळगाव सेंट मायकल इगर्जेत पारंपारीक कणसाचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले। वर्सुकी कार्यावळीक थळावे लोक एकठांय आयले। गोयच्या दायजात भर घालपी ह्या फेस्तांत भाविक हजर आसले। पळयात दायजाचे दर्शन दिवपी कणसाचे फेस्त। थळाव्यांनी एकठांय येवन ताळगाव धर्मीक कार्यावळींनी वांटो घेवन बेसाव घेतले। चालीरीती आनी श्रद्धेचेर खोलायन रुजिल्ल्या ह्या फेस्ताक समाजान सक्रियपणान वांटो घेतिल्लो। धर्मीक विधी आनी पारंपारीक चालीरीतींक लागून हो प्रसंग जिवीत जालो आनी पुराय गावात उत्सवाचे वातावरण निर्माण जाले। बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमची सव्य आसूं तुमच्या आत्म्या सवे मोगाड बाबा भयणानो, सोर पदवीदार देवाक आमी वाखाणुया। ताणें आपले सोर शक्ती पृथ्वी रचली। आपले पुर्वी सुणीन ती ग्रीस केली आनी मनशान कमाक्षी करून तातली उत्पत्तींतल्यान आपल्या जिविताचे पोसन करच्याक ती मनशाची आदीन केली। औरंबाक देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली। देवान म्हणलें, जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं, बियां दिती झाडां आनी बियां आसलोले फळाचे रूख जमनीर उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें। जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली। देव चोर देण्याची सोय तर तुमची आशीर्वाद घालूं। आणि तुमचो भाव पडादीक करूं आणि ताच्या देण्यांनी संतोष करीन जावं, ताका तुम्ही सासनाक वाखाणूंक पावूं। आमेन। जावं बिशप ऑल्विना कडल्यान आमचो पाद्री आसा ह्या गांवचो पूत फादर रेगन, तेच बरोबर फादर रॉनल्ड, ताचे कडल्यान जायते फावटी आयकता तालगांवच्या भावा भयणांनी आमचे सिंधुदुर्गचे दियोसीस सवें किरीत हुस्को दाखयला। देखून आख्ख्या म्हज्या पाद्री बाबांक आमचे दियोसीसींतल्या लोकांक आनी आख्खी दियोसीसीक सांगाताक घेवन तालगांवच्या दर एका बाबा भयणांक हांव खार संतान
दिन वाचता. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार.